प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरा चित्रात माय मोगाचो येवकार सुरवातेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। घरातली इडापिडा भायर वचू, भायली लक्ष्मी घरात येऊ, घरच्या धन्याक उदंड आयुष्य मिळू शुभंकोरती म्हणत आणि मिठाई वाटत लक्ष्मीक येवकार। 7,000 पणट्यांनी परजळीत केलो कलंगूटचो वाठार। शांतादुर्गा देवस्थानाचे भितोडेक उजवाडाची दिवाळी। कलंगूट युनिक बॉयजचो आगळो वेगळो उपक्रम। आणि उजवाड आणि ज्ञानाचे प्रतीक जावन रावल्या दिवाळी। शाळा कॉलेजींतल्यान दिली भुरग्यांनी गिन्यानाची हाळी। आता खबरो विस्तारान। घरातली इडापिडा भायर वचू, भायले लक्ष्मी घरान येऊ, घरच्या धन्याक उदंड आयुष्य मिळू अशें म्हणत गोंयभर लक्ष्मी पुजा जाली। लक्ष्मीक येवकार दिवपाक दारां जनेलां उक्ती धरून देवा म्हऱ्यांत दिवे लावन भाविकांनी शुभंकोरती म्हटली आणि मिठाई वाटून सगळ्यांची तोंडाक गोड केली। संबंध गोंयभर लक्ष्मी पुजनाचो कार्यक्रम मोठ्या बिझनेसमॅन, व्यापारी वर्ग, सर्वसामान्य मनीस आणि घराघरात गोंयच्या पुजेन जाता। काल दिवाळी जाली, हरशीं दिवाळी आनी लक्ष्मी पुजन हें एकाच दीस येता। खूब जाणांनी तें कालूय केलें, पूण पंचांगा प्रमाणे आनी तिथी प्रमाणे तें आजूय करूं शकता। त्या खातीर भोवतेक सगळे व्यापारी वर्ग जो आसा, बिझनेसमॅन आसा, राजकारणी आसा, समाजधारक आनी गांवांतली बारीक बारीक घरां लोकांनी, स्पेशली आनी प्रतिश्ठीत लोकांनी सगळ्यांनी आजूय केला। सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक समृद्धी मेळची, कारण दिवाळेचो संदेशूच असो आसा सुख समृद्धी मेळची आनी प्रत्येकाच्या जिवनात प्रकाशमय जावचें जीवन असो संदेश आसा। आनी हो संदेश घेवन आज आमी मुखार वचुया अशें नमूद करता। कळंगूटकारांक अंदू एक आगळी वेगळी दिवाळी अनुभवपाक मेळ्ळी। खऱ्या अर्थान उजवाडाचो उत्सव पळोवपाक मेळ्ळो। कलंगूट युनिक बॉयज आणि श्री शांतादुर्गा संस्थानान एकठांय येवन 7,000 पणट्यो पेटोवन वाठार परजळीत केलो। दिवाळीच्या ह्या झगमगाटात वांटो घेवपी संस्थानाच्या तरणाट्या वावुरप्यांनी आणि प्रतिनिधींनी ही कार्यावळ फकत दिवाळी मनोवपा खातीर न्हय तर एकचार आणि श्रद्धेचो संदेश दिवपाक घडोवन हाडले अशें सांगले। सगळ्यांच्या जिवितांत बरो उजवाड आणि सूख येवचें अशी होवारणी तांणी सगळ्यांनी केली। आज आमी हांगासर श्री शांतादुर्गा प्रांगणात कलंगूट युनिक बॉयज तसेच श्री शांतादुर्गा संस्थान यांच्या जोड पावलान आमी हांगासर जवळपास 7,500 दिवे पेटयलेले आसा। समस्त कलंगूटचे लोक हांगा जमल्या आणि सगळ्यांच्या सहकार्यान हे जाल्ले आसा। ही दिव्याची ज्योत आसा ती प्रत्येकाच्या आयुष्यात प्रत्येकाक एक उजवड घेऊन येतली हीच आम्ही देवीकडे मनोकामना करता आणि ही मनोकामना करीत प्रत्येक
सगळ्यांनी दादले तशेंच बायलां तशेंच भुरगीं सगळीं एकठांय जावन हांगासर हो प्रोग्राम करून हाडला. फर्स्ट टाइम आमी केला की असोच मनान विचार आयलो की फाल्यां लक्ष्मी पूजन, सो आज दिवाळीच्या दिवशी शांतादुर्गाचे प्रांगणान दीप प्रज्वलन करून सगळ्याक उजवाड करचो अशें मनान आयलें. आनी आमी हो प्रस्ताव जेन्ना आमच्या शांतादुर्गा संस्थाना कडेन दवरलो तेंच्यांनी तेजें स्वागत केलें आनी आयज हो भव्य कार्यक्रम हांगा घडोवन येयल्लो आसा. आज श्री शांतादुर्गा देवीच्या मंडपान आणि प्रांगणान कोणत्यांची आरत हांगासर सगळी बायलां येवन केल्लेली आसा आणि एक बरें दिसता की मोठ्या उमेदीन सगळे महिला सगळे हांगासर उपस्थित आहा पळय त्यांच्या मनान एक वेगळ्या तरेचो आनंद आमकां पळोवपाक मेळटा. ही आरस आणि ही रांग दिव्यांची ती एक श्रद्धेची एकतेची प्रतीक अशें हांव म्हणू शकता. तर अशेंच दिवाळी ही सगळ्यांक सुखाची आणि समृद्धी जावची म्हणून मागता. हांगासरले कळंगूटचे रहिवासी बरी खोशी दिसता आणि हे सगळं दीप उत्सव पळोवन मन भरून येता. दिसता की आमच्या गांवान हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव आणि आज काही बायलां दिवाळी खातीर येवंक ना पूण जी येयल्या ती तेतून आमकां बरी शोभा हाडली आणि हो वर्सान वर्स मोठ्या धमाट्यान धुमधडाक्यान ते साजरो करता आणि एका सगळ्याचो हातभार लागता. आणि अशें दिसता की आमच्या कळंगूट गांवांत नवरात्रा म्हण दिवाळी म्हण गणेश चतुर्थी आसूं सगळे उत्सव धुमधडाक्यानूच जातात कारण आमचो गांवांतलो लोक सगळो उमेदी. हांव सुद्दां कळंगूटचे खरे म्हणल्यार रावता म्हापशा पूण म्हाका उमेद आसा आनी गांवचो अभिमान आसा म्हणून हांव हांगा येता आनी उत्सवान भाग घेता. म्हाका दिसता अशें सगळ्या लोकांनी सदांच हांगा येवची आणि हेज्याहून जास्त संख्या वाडोवन आमच्या गावातली शोभा वाढवची. दिवाळेक जरी पुराण काळातल्या कथांचे संदर्भ असले तरी शिक्षण क्रांती आणि विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या काळात दिवाळेन नवनवीन रुपाडी धारण केल्यात. दिवाळी उजवाडाचे तशेंच ज्ञानाचेय प्रतीक. हो उजवाड जेन्ना शाळा कॉलेजींनी पावता तेन्ना गिन्यानाची दिवाळी परमळटा. पळयात कांय परजळीत खिणां. शिक्षणाचा पहिला दिवा समान आणि सर्वसमावेशक शिक्षणाचा. दुसरा दिवा शिक्षणाची गुणवत्ता वाढवण्याचा. तिसरा दिवा 19व्या शतकातील कौशल्य विकसित करण्याचा. तिसरा दिवा 19व्या शतकातील कौशल्य विकसित करण्याचा. चौथा दिवा लवचिक शिक्षण प्रणालीचा. पाचवा दिवा अनेक विद्याशाखेमध्ये शिक्षणाला चालना देण्याचा. सहावा दिवा मूलभूत स्तरावर सुधारणा करण्याचा. सातवा दिवा उच्च शिक्षणाचे आंतरराष्ट्रीयकरण करण्याचा. नमस्कार. शारदा उच्च माध्यमिक विद्यालय भेंडाळे वजरी पेडणे गोवा यांच्या शैक्षणिक दिवाळी या उपक्रमात मी आपल्या सर्वांचे स्वागत करतो. सध्या आपल्या गोव्यामध्ये राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020ची अंमलबजावणी सुरू झाली आहे. 5+3+3+4 अशा शैक्षणिक टप्प्यामध्ये वाटचाल चाललेली आहे. त्यामध्ये शिक्षकांना दर्जेदार शिक्षण, विद्यार्थ्यांचा सर्वांगीण विकास, नवीन अध्यापन पद्धती, तंत्रज्ञानाचा वापर अशा अनेक गोष्टीवर भर देण्यात आला आहे. हे राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण शिक्षण क्षेत्रात ऐतिहासिक बदल घडवणार आहे. त्यामुळे या बदलाला शिक्षक, पालक, विद्यार्थी आपण सर्वांनी सकारात्मक रीतीने सामोरे जाऊया. यासाठी शारदा उच्च माध्यमिक विद्यालय NAP 2020ची जनजागृती म्हणून शैक्षणिक दिवाळी हा उपक्रम सादर करीत आहे. आणि साबार रुपां धारण करपी हो मयेचो कृष्ण. केन्ना तो माखन चोर जाता तर केन्ना बासुरी वाजयता. राधे राधे करपी मयेच्या अनायरा अतुल नायकान मये पावण्या वयले सर्तीत 3रे इनाम मेळयलें. पळयात त्याचे राधे राधे. कृष्ण
विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. कसमशेळ कोडरकारांनी दुसरे झूज जिखले. कालच्या ग्रामसभेत निराकाल बेतोडा पंचायत क्षेत्रातल्या 63/2 सर्वेत IIT व शेता बागायतीक हानिकारक कसलेच प्रोजेक्ट हाडचे न्हय असो ठराव पास जालो. 90,47,+ स्क्वेअर मीटर जमीन फक्त एग्रीकल्चरल झोना खातीर राखून दवरची हाजेर शिक्कामोर्तब जालो. तरीकय IITचे तरसाद अजूनय तकलेर हुमकळट उरल्या अशें ग्रामस्थांनी सांगले. कसमशेळ कोडारच्या IIT प्रकल्पाक विरोध करपी वट्ट 38 अर्ज ग्रामसभे मुखार येयल्ले. सुरवेक पंचायत मंडळ थाराव पास करपाक अनमनपाक लागले. पूण लोकांचे मागणेचो लोट पळोवन तांचे मुखार थाराव मानून घेतले बगर दुसरो पर्याय उरलो ना. ज्ञानेश्वर खांडेपारकार, हेमंत सामंत, रेशा रमाकांत गावडे हांणी मिडिया मुखार ऑर्डिनरी ग्रामसभेचो नियाळ सांगलो. सगळ्यांत पयलीं आमच्या पत्रकार भावाचें आभार मानता, कारण पयलींच्यान ते आमचे बरोबर आसात आनी आमचे विशय जे आसा ते विशय लोकां पर्यंत आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा पर्यंत पावपाचो तेंचो जो मोलाचो वांटो आसा ते खरेंच हांव ताका लागून तेंचे परत आनी एकदां अभिनंदन करता. आनी रेजोल्युशन जे आमी पास आमी एक स्पेशल ग्रामसभा मागलेली आनी ती स्पेशल ग्रामसभा तेणी अजून पर्यंत घेतलेली ना आनी ताका लागून आमी काल शुक्रारा पासून ते मिळवून अभिलागू घातलेले आसा. पूण आयज आमी एक जवळ जवळ म्हाका दिसता पयले खेपे अशें बेतोड्या आमच्या पंचायतीन जालां की जवळ जवळ 38 एप्लिकेशनां आयज थंय गेल्ली आनीक आयज इतिहासान हो बेतोड्या पंचायतीचो पयली खेप अशी आसा. आनी चडशे विशय जे आशिल्ले ते फक्त IIT लागून आशिल्ले आनी आयज ते रेजोल्युशन पास करून घेवपाक खूब फाटीफुडें जातालो सरपंच आनी पंचायत बॉडी. पूण खंय ना खंय तरी तेंचे दबाव येयल्ल्या कारणान आयज हो तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनीक आमकां जशें जाय तशें रेजोल्युशन आयज सरपंचान आनी सेक्रेटरीन आनी पंचायत बॉडीन पास केल्लें आसा. कितें म्हणून पास केल्लें आसा? तुमकां कशें जाय तें? आमकां अशें जाय आशिल्लें की 63/2 जो आसा हो कंप्लीट एग्रीकल्चरल झोन आसा तो आनी तो प्लॉट जो आसा तो 19,47,000 असो आसा प्लस आसा. तर हो जो आसा हितून खंयच इंडस्ट्रियल इस्टेट येवपाक जायना. हितून म्हणजे IIT प्रोजेक्ट सोडून आनी थंय कसलोच प्रोजेक्ट येवपाचो ना, येवपाक जायना हेच्या भविश्यान. आनीक हे फक्त जो आसा हो फक्त एग्रीकल्चर झोन आसा, हांगा फक्त एग्रीकल्चर करपाकूच हो यूज करचो. आनी आमची जी कम्युनिटी आसा कम्युनिटीक लागून हो थंय उरलेलो आसा आनी तो हेच्या फुडें असोच आमचो तो आमच्या पोजिशनार तो उरपाक जाय. म्हणजे गांवाक लागून हो जो ही जमीन जी आसा ही गांवाक लागून वापरपाक जाय, तिवूय बीन एग्रीकल्चर पर्पज, नॉट अदर देन एनी पर्पज. रेजोल्युशन जे आसा हे ते पयलीं हांगा बरयल्ले ते कशे पद्दतीन घेता ते आनी आमी तेंच्यांनी तांकां हे रेजोल्युशन दिल्लें आसा. रेजोल्युशन आमी तेंचे कडेन वाचूनय घेतलेलें आसा आनी हे रेजोल्युशन जे आसा हे रेजोल्युशन आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी दिवचें म्हणून. आनी आमकां जर गरज पडली, आमकां जर अशें दिसता जाल्यार आमी ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाकूय बी दितले. ते कशें आसा आमी तुमकां एक सांगपाक सोदता की रिटर्न अजून पर्यंत खंय जाल्लें ना. आमी जे वेळार टॅक्निकल एज्युकेशनाक गेले तेन्ना थंय टॅक्निकल एज्युकेशनाक एक नोट मारलेलो आसा की तात्पुरतें हांगा बंद करचें, हेजे फुडें आनी एक्शन घेवची न्हू. पूण हेजो अर्थ असो जाता की हेजे फुडें भविश्यांत सुरू जावपाक शकता. आनी तेजेर क्लियरली नोट आनी एक बरयल्लें आसा जे आमी जे डॉक्युमेंट घेतला तितून अशें बरयल्लें आसा की IIT प्रोजेक्टा लागून आमी हे घेवंक जाय, आमी डायरेक्टली हे सेल करपाक शकता, ट्रान्सफर करूंक शकता फॉर NIT पर्पज. सो अशें खूब तरी खंय ना खंय तरी आमकां काळखान दवरून फुडार ऑफ कमुलदाद आनी सरकारान जें कितें षडयंत्र केल्लें तें आमच्या गांव भावांनी आनी बेतोडकारांनी आनी सगळ्यांनी मेळोन आयज खंय ना खंय तरी जो आमी म्हणजे एक पयस केल्लें आसा. सो मुखाराक रिटर्न एश्युरन्स येना तो पर्यंत आमचें हें जें मिशन आसा हें फुडें चालूच उरतलें आसा. आनी जो पर्यंत सरकारा कडल्यान रिटर्न मेळना न्ही तो पर्यंत आमी ताजेर हें करिना. म्हणून आमी पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी ठराव घेतला आनी ते कन्सर्न जे कोण MP आसा, MLA, मिनिस्टर्स किंवा कन्सर्न जे हे आसा न्ही तांकां आमी आतां धाडपाक लायिल्लो आसा. हो जानी विशय जेन्ना कोडार हांगा IIT जाता म्हणून विशय आयलो न्ही तेन्ना 6 सप्टेंबर तुमकां खबर आसा 6 सप्टेंबराक पयलो व्हिडिओ रिलीज केलो हांवें. पयलो व्हिडिओ रिलीज केल्या नंतर इतले अवेरनेस आयले तेन्ना मोठ्या प्रमाणान अवेरनेस आयले. म्हाका कितलेशे फोन आयले, बरे फोन आयले आनी वायटूय फोन आयले. वायट फोन आयले पण खूब जाणांनी म्हटलें की तुजो तो व्हिडिओ आयल्या नंतर खुबशे जाण अलर्ट जाले म्हणून. आनी हो जो आज एकमुखान हेका दिलान जो आज हो IIT प्रोजेक्ट आसा न्ही तो आमी ग्रामसभेच्या माध्यमांतल्यान ताका आमी रिजेक्ट केल्लो आसा आनी ऑलरेडी तेची नोंद जाल्ली आसा. सगळे आनी मोठ्या आवाजी मतदानान तो रिजेक्ट केल्लो आसा. हो फक्त हो कोडरा पुरतो सीमीत ना, तर हो विलेज पंचायत बेतोडा निरंकाल कोनशे कोडार ह्या पंचायतीन हो येदे मोठे प्रोजेक्ट येवपाक हेच फुडें येवपाक जायना हें आमी रिजोल्युशन घेतलेलें आसा. थँक्यू.
नांव रेशा रमाकांत गावडे. सो आमच्या गांवांत जो IITचो प्रोजेक्ट येवपाचो आशिल्लो तो आमी आतां ग्रामसभेच्यान रेजोल्युशन पास करून घेतलेलें आसा दॅट आमकां तो प्रोजेक्ट फ्युचराक सुद्दां हांगासर येयल्लो नाका म्हणून. सो आनी ग्रामसभेन आमकां तें रेजोल्युशन दितलें म्हणून सांगलां. सो पळोवया आतां दिता केन्ना दिता आनी कशें दिता तें. आमच्या ग्रामस्थाचो एकूच विशय आशिल्लो की आमकां IIT नाका. सरकारान 28 तारखेक गेल्ल्या सरकारान डिक्लेअर केलें की मिनिस्टर आमचो मंडळ अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो अक्षय तसोच कोमुजाचो अध्यक्ष आनी स्वता सरा वांगडा हांव बसलेलो. सरान थंय सांगलें की प्रेस घेवन की ही जी IIT आहा ती कंप्लीट स्क्रॅप जाली पूण लोकांच्या समाधाना खातीर आनी लोकांनी एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा म्हटली ती आमी घेवन आशिल्ली की आमी परत मागीर सरान स्क्रॅप केली. मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो ती स्क्रॅप केली म्हणून. तेन्ना आमी परत आमी एक फोर्टनायट मिटिंगेक रिजोल्युशन घेतलें की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी घेवपाची गरज ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान ऑलरेडी डिक्लेअर केलें की स्क्रॅप केली म्हणून. ते खातीर आमी ती एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी घेतली ना आनी लोकांक सांगलें तुमचो जो इश्यू आसा तो तुमी ऑर्डिनरी ग्रामसभे मांडूंक शकता. आनी त्या लोकांनी मांडलें केळी मेळचें जालें आनी आमी तें रिजोल्युशन बरे भशेन घेतली आनी बरे भशेन ग्रामसभा जाली. आनी म्हाका दिसता ही तर आयची ग्रामसभा एकदम आमची बरी जाली. रिजोल्युशन कितें म्हणून घेतलां IIT संदर्भात? आमकां एनॉमसली पास. आमच्या पंचायत क्षेत्रांत IIT नाका अशें सगळ्या लोकांचें मत आहा. कसलेच प्रकल्प खात्यार प्रकल्प नाका. ह्या संदर्भात गॅजेटाचेर घातलेली आसा ती एक गॅजेटाची वेली कॅन्सल करची म्हणून तुमी लेटर करतले तांकां? आतां आमी जें लेटर केलां तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वयतलें. खासदाराकूय दिवया म्हटलां आमच्या मिनिस्टराकूय दिवया म्हटलां शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी CMA अशी जी तें रिजोल्युशन घेतली कॉपी वयतली आनी सरकार तें एक्सेप्ट करतलो अशें आमकां विश्वास आसा. गॅजेटा वयली कितें जालें गॅजेट आमकां पंचायतीक मेळनाशिल्लें पण गॅजेटा वयल्यानूच आमकां पळोवन चुकलेलें आनी लोकां कडल्यान पूण आमकां पंचायती कांयच मेळनाशिल्लें. पण तुमची मागणी आसली की गॅजेटा वयली ती रद्द करची म्हणून? रद्द करची. रद्द केली म्हणून घालची म्हणून घालची आनी आमी ती केलां की टोटल स्क्रॅपूच करची. शिरोडा मतदारसंघात येतल्या IITक बेतोडे मतदारसंघातल्या कसमशिळे कोडार गांवच्या लोकांनी विरोध केलो. जो दोंगर आणि जो गांव IIT खातीर वेचिल्लो थंय ST समाज आसा. कश्ट करून पोट भरपी हे लोक. तांणी विरोधा फाटले रजाव सांगले. ते राजकीय नासले. विरोध आसलो आणि आसा तो गांवांतली शेती संस्कृती राखपाचे नदरेन. ल्हव गोंयभरच्या राजकारण्यांनी येवन गांव पेटयलो. त्या उपरांत आमदाराक मागते घेवचे पडले. खरी रोजा जाय जाल्यार गोंयची रोजा घेयात, भायली घेवं नाकात. देवाक ही खरी पावतली अशा उतरांनी फोंडाकारांनी रोजांचे गोंयकारपण हायलायट केले. लक्ष्मी पुजनाक लागून हेर बाजारा बरोबर फोंड्याचोय बाजार फुलला. गोंयांतल्या गरिबा कडल्यान फुलां हार घेतले जाल्यार खऱ्या अर्थान देवाक पावतलो अशें समीकरण मांडटाना फोंडाकारांनी थळाव्या वेवसायिकांक प्रमोट केले. पळयात. गोंयचे वेवसाय गोंया भायल्या वेवसायिकांच्या हातात फुलतात. कांय गोंयकारांक तें गैर दिसता. देखीक फुलाहार गुंथतना हालीं सुतांचे दोर वापरात येवपाक लागल्यात. कांय भाविकांच्या कोतान फुलाहार गुंथतना ते केळीच्या दोरांनी गुंथपाक जाय. ती पारंपारीक पद्दत आणि हे पद्दतीचो फोंडेकारांनी पुरस्कारय केला. पळयात. रोजा घेता ती भायली रोजा घेता. खरी रोजा जर तर घेवपाक जाय ती गोंयची रोजा घेवपाक जाय. हेका खरें म्हत्व आसा. देवाक खरी ही पावतली. हेका खत घालिनात कांय. आनी ती भायली जी रोजा येता पळय ती शोभेची. ते देवाक घालिनात, देवाक अर्पण करिनात. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा हीच रोजा घेयात आनी आमच्या गोंयकारांक सगळे कोण झाडां लायतात तांकां हेल्प करात. देव बरें करूं. आज लक्ष्मीपूजन त्या प्रित्यर्थ हांव सगळ्या आमकां गोंयकार भावांक लक्ष्मीपूजनाच्यो शुभेच्छा दिता. आज आमचो फोंडेचो बाजार तुमी पळयतलो सामको भरला. सगळे कडेन गर्दी आहा. पूण दिसता चड कोण तर हे रोजा जे भायले आउट ऑफ गोवा जे कोणाक घेवन बसल्या ते आनी ती बी ते गुत्ता कित्याचेर सुतांचेर ते आमच्या दोराचेर न्ही आमचे ते गांवठी केळीचे दोर आसता ताजेर खरें हार हे गुंतू जाय आशिल्ले पूण हे गुत्ता कित्याचेर तर सुताचेर. आनी म्हाका तांच्या रेटूय बी संवय आसा आनी आमच्या जे आमचे निरंकाचे बी लोक जे घेवन आयिल्ले आसा फुलां ती नैसर्गीक फुलां आसता जे खंयचेच खत वापरिना कांय वापरिना. ती खरें आमच्या लोकांनी खरेदी करूंक जाय आशिल्लें. आमचे गोंयकार भावांक जे गोंयकार आमचे शेत घेवन बसल्या हे फुलझाडां करता गव्हर्मेंटूय प्रोत्साहन दिता तेन्ना एक गरज आसा की आज आमी नागरिकांनी तांकां प्रोत्साहन दिवपा जाय. वर्सा एकदां दिवाळी आसता वर्सा लक्ष्मण आसा आनी तेन्ना जर आमी एक 10 रुपया म्हारग पडले
जाल्यार तें दुख्ख धरपा जायना. आमी बाकी कितेंय 10 रुपया मागीत जाल्यार आमी घेता, सगळें करता, तें हांव उलयना XYZ. तेन्ना लोकां कडेन एकूच आहा हें की मागणी आसा की आमच्या गोंयकार भावाचे घेवन बसल्या गरीब शेतकरी आसा तांकां गिरायक घालचें अशी म्हजी मागणी आसा. विसावा उपरांत परत एक फावट येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो. मडगांवच्या रवींद्र भवनाचें नूतनीकरण लागीं सोंपत आयलां. रिनोव्हेशना खातीर बंद आसलेलें रवींद्र भवन रंगभूमी दिसाच्या मुर्तार 5 नोव्हेंबराक परतून लोकां खातीर उक्तें जातलें. दवो हत्ती जावन रावलेल्या गोंयच्या कांय रवींद्र भवनां मदलें मडगांवचो रवींद्र भवन एक. आतां कितलो तेंप नवो साज मिरयतात पळोवपाचें. गोंयच्या रवींद्र भवनांची अवतिकाय कला अकादमी परस वायट आसा हें वास्तव. खंय PA सिस्टम सारकी ना, खंय लायट डिझायनरांक जाय तितले लायट सोर्स वा लायट बॅटन मेळनात, खंय टेक्निशियनांक जाय तेन्ना थिएटरां मेळनात, खंय बाबत तंत्रीक सुविधा. अशा वातावरणात प्रतिभावंत कलाकार आनी तंत्रज्ञांक कला सादर करची पडटा. मडगांवचे रवींद्र भवनाचें गिराण सुटलां काय कितें तें ह्या फुडें कलाकार, तंत्रज्ञ आनी प्रेक्षकच सांगतले. सध्या तरी अध्यक्ष कितें सांगता तें आयकुया. गुड मॉर्निंग. म्हणजे स्वागत करता हांव आनी वायस चेअरमॅन मनोहर बोरकार आसात आनी आमकां खूब आनंद जाता तुमकां सांगपाक आनी सगळ्या पब्लिकाक कळोवपाक की रवींद्र भवन मडगांव रिनोवेट करून परत लोकांच्या सेवेक 5 तारखेच्यान आमी उक्तें करता. सगळ्या लोकांक उत्सुकता आशिल्ली. काही एजंट लोक कित्याक कितें बरयताले बी कळ्ळें. म्हणून आमी पयलीं पसून सांगिल्ल्या प्रमाणे एजंटाचे खंयचे काय आमी रिस्पॉन्स करचे ना. आमी आमचें काम मुखाट्यान करतले, बरे तरेन करपाचें. जी जबाबदारी आमचेर सरकारान दिल्या ती बरे भशेन पार पाडून आज आमी रवींद्र भवन बरे तरेन लोकां मुखार सादर करता, लोकांक तांच्या वापरा खातीर दवरता. काम सगळें जाल्लें आसात. उरला इल्लेशें सिटाचें काम आनी कार्पेट बसोवपाक कार्पेट बसोवन आयल्या भायर ती बसयता. सिटां रेडी आसात. सो 30 तारीख म्हणल्यार सगळें काम सगळे तरेन रेडी जातलें. थोडे लोक बेश्टे उलयतात. हांगा लोकांक काय पोजिशन नासतना लोक काम करतात, इंट्रस्टान येवन सपोर्ट करतात. ही खरीच बरी गजाल जाली. सांगपा म्हणल्यार हांचे स्टाफ पसून आमचे कळ्ळें आपलें घर सारकें करतात त्या प्रमाणे ते वावुरल्यात आनी ताका लागून आमी बरे तरेन रवींद्र भवन रिनोवेट करून टायमार काम कंप्लीट करपाक शकले. दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. 3-4 दीस आमी ट्रायल रना दवरला कंप्लीट करपाक आनी 5 तारखेक ऑनरेबल CMच्या हस्ते इन द प्रेझन्स ऑफ आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर रमेश तवडकर सर, मागीर आदले चेअरमॅन दामू नायक आसतले, दिगंबर भाऊ आसतले, हांचे हस्ते त्या दिसा उद्घाटन जातलें. आनी तें उद्घाटन जातकीर लोकांनी थिएटर एक्सपिरियन्स करचे म्हणून एक आमी संगीत नाटक दवरलां. पूण संगीत म्हणजे ओल्ड टायप संगीत न्ही, म्हणजे पौराणीक किंवा ऐतिहासीक त्या बाजूंतले न्ही नाटकें, ही नवी येतली. हे एक्चुअली बंकिमचंद चट्टोपाध्यायाचे हाजेर बेजिकली रायटर तो ताजेर नाटक जाल्लें आसा. आनंद मठ व्हेरी पॉप्युलर नेम. तुमकां सगळ्यांक वंदे मातरमची स्टोरी खबर आसतली. सो पयलीं आनंद मठ पिक्चरान आयलें, ताजेर तें नाटक जाल्लें आसा. सो ते हाजेर एक हो ग्रूप आसा आमचो पुण्याचो ग्रूप आनी ताजें नांव आसा कॉलाज क्रिएशन म्हणून, पुणे बेस्ड. ते नाटक सादर करतले. जवळ जवळ 45 आर्टिस्ट तातूंत आसात. इट वॉज अ व्हेरी पॉप्युलर नॉवेल, व्हेरी पॉप्युलर सिनेमा ऑल्सो. आनी आतां नाटकूय बरे तरेन घातलं तांगेले थंयसर. सो ते आमकां अप्रूव जालें. सो वाय एक वेगळें कितें तरी दिवचें लोकांक पळोवपा ह्या निमित्तान म्हणून आनंद मठचो प्रोग्राम दवरला. 31 नोव्हेंबर ते 27 नोव्हेंबर मजगती गोंयांत 2025 FIDE वर्ल्ड कप जावपाचो आसा. विश्वचषक गोवा इंडियाचो लोगो आनी एन्थम लॉन्च करपाचो सुवाळो मंगळारा कंपालाच्या इंडोर स्टेडियमांत जालो. लोगो आणि अँथम लॉन्च करपाच्या सुवाळ्याचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान केले. सुवाळ्याक खेळा आणि युवा वेव्हार मंत्री रमेश तवडकार, खेळा आणि युवा वेव्हार संचालक डॉक्टर अजय गावडे, AICF अध्यक्ष नितीन नारंग, AICF सचिव देव पटेल, गोयचो मुखेल सचिव IAS डॉक्टर V केडावालो, गोंय सरकाराचो खेळा आणि युवा वेव्हार सचिव IAS संतोष सुखदेवे आणि हेर मानेस्त हजर असले. गोयच्या दृश्टिकोनातल्यान पावसाच्या क्षेत्रांत तशेंच टुरिजम क्षेत्रांतले एक
मानाचो तुलो म्हणल्यार हरकत ना, कारण हाचे पयलीं गोंयांत सोपने गेम, त्यानंतर नॅशनल गेम, थोडीच आमी आमचे पर्पज फेस करता. अशा तरेचे इंटरनॅशनल इव्हेंट गोंय आयोजन जाल्ले आसा आणि त्यामुळे गोंयची ख्याती देशभर किंवा इंटरनॅशनल जगामध्ये टुरिझम क्षेत्रामध्ये आज वाडलेली आसा आणि अशा दोनच्या केसांचो एक म्हयनेभर चलपी तो इव्हेंट आसा. आपले एक कसोटी आमच्या सगळ्यांचे आसा, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आसा, सरकाराचे आसा, बाकीचे स्पोर्ट्स क्षेत्रांतले जे विशय आसा तांचे सगळ्यांचे आसा, आयोजकांचे आसा. त्यामुळे हांव म्हजे वतीन गोंय सरकार वतीन तशेंच आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट वतीन संपूर्ण इव्हेंटाक बेस्ट विशेस दिता. Thank you CM sir for sponsoring this tournament in a big way. So we will be hosting the World Cup from the 31st of October this month. 31st of October will be the inauguration and the rounds will start from 1st of November. Total 206 players from 83 countries will be participating in this tournament and this tournament has a prize money of $2 million. So this is the only event in chess, official event, which is organized in a knockout format. So first 2 rounds will be played with a regular time control which is called a classical time control, and then if the match is tied, on the third day there will be a tie break games. So this is an elimination and the finals will be played on 25th and 26th of November. So the 27th November will be the final day of the tournament. So we have 24 players from India who will be participating, out of which Luek Mendoza of course is from Goa. Then we have Divya Deshmukh, who is only woman player from India who is participating in this tournament. Gukesh, being a world champion, has been given a top ranking. And apart from him, there is Arjun Erigasi, Pragnananda, and many other top Indian players will be participating in this. So this will be a great bonanza for all the chess lovers and the chess players to visit and watch this tournament. बिरेस्तारा 22 ऑक्टोबराक फातोर्डा स्टेडियमात जावपी सावदी अरेबियाची अल नसर आणि भारताची फोर्सा गोवा हांचे मदीं फुटबॉल मॅच जावपाची आसा. हे रोमांचक मॅचीक गोंय सरकारान खर सुरक्षा दिल्या. 600 परस चड पुलीस ड्युटेक घाल्यात. पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकार आणि उपपुलीस अधीक्षक सिद्धांत शिरोडकारान मॅचीची सुरक्षाय आणि येरादारी व्यवस्थेची सविस्तर माहिती दिली. ॲम्ब्युलन्स आणि उजो पालोवपी दळाच्यो गाडयो तयार दवरल्यात. येरादारी आणि पार्किंगेक खास जागे राखून दवरल्यात. सुरक्षेच्या कारणांक लागून लासपा सारक्यो वस्तू, धारदार शस्त्रां, लेझर लायटी, सायनबोर्ड, बॅनर, खावपा पिवपाच्यो भायल्यो वस्तू आणि पाळीव जनावरांक स्टेडियमात प्रवेश मेळचो ना. ह्या नेमांक पाळो दिवपाचें आवाहन पुलिसांनी प्रेक्षकांक केलां. आणि इन केस ऑफ स्टॅम्पेड, इन केस ऑफ फायर एक्सिडेंट, इन केस ऑफ एक्सप्लोजिव्स कितें मेन जाल्यार वी हॅव गॉट फायर इवॅक्युएशन प्लॅन्स इन प्लेस. देर आर PA systems which have been installed. And fire brigades are there, medical arrangements are done, ambulance is done. We had a meeting also with the district magistrate and a district plan has been jotted down and responsibilities have been fixed by the district magistrate plan. We also had an interaction with all the sub-divisional magistrates also, and all the stakeholders were also part and parcel of the meeting, and their responsibilities have been divided among them. Articles which the spectators should ensure that they should not be carrying it, and if they are found, the same will be confiscated and action will be initiated. So please be careful and ensure to cooperate well so that this game goes on safely and the spectators enjoy it. Like alcohol, food and beverages will not be allowed except baby food or medical reasons. Any tablets and all if they have to carry, that's allowed with prescriptions. Bottles, thermos flasks, any types of containers, tins, cans, not allowed. Flag poles, any other stick or rod will not be allowed. Cameras, computers, recording equipment, selfie sticks, personal computers, laptops, not allowed. Animals, weapons, fireworks, crackers, lighters, flammable items, laser pointers, strobe lights, musical instruments, amplification equipment, flares, etc. will not be allowed. Bags, helmets, motorcycle helmets will not be allowed. Musical instruments, toxic, illegal, hazardous substances, coins, pen, earphones, headphones will not be allowed. Any article to be used for commercial or charitable purpose will not be allowed. No banners, signs, symbols, any political or religious advertisements will be banned. Leaflets of any sort will not be allowed. Any other item
which can hamper the security will be confiscated. Any substance containing tobacco leaf, including but not limited to cigarettes, cigars, pipe, tobaccos, hookahs, chewing, dipping tobaccos, and any illegal drugs will not be permitted. Action will be initiated. Weapons of any sort will not be allowed. And any other article. We are worried of fireworks beginning view of Diwali and all, so we request not to carry any sort of fireworks, so that could distract the players and the referees. Even whistles, which we always go to check, should not be taken, and I hope all the spectators will cooperate and work with will enjoy the match by following all the guidelines which we are doing. सर उदकाची बॉटल थोडे जण कॅरी करतले Available inside, not allowed from outside. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगासरूच सोंपयतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीचे वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. देव बरें करूं.